गोवा फायट कोविड-19 या महामारीच्या युद्धात समेस्त सगळ्या गोंयकारांक हांव परत एकदा आव्हान करता. आमी सगळ्यांच्या मदीं कोरोना व्हायरस आनी कोविड-19 हाच्या बद्दल जागृताय करप हें गरजेचें आसा. आमकां थोड्योश्यो सुद्दां सायन्स सिम्पटम्स दिसता आसत, लक्षणां दिसता आसत जाल्यार जाता तितके बेगीन टेस्ट करून घेवचें आनी पॉझिटिव्ह आयला आसत जाल्यार जाता तितके बेगीन एडमीट जावचें. आयजूय आमचे कडेन म्हणजे आमच्या कोविड केअर सेंटरांनी बेड रिकामे आसात. तश्योच कोविड हॉस्पिटल्स गोवा मेडिकल कॉलेज, ESI हॉस्पिटल, ESD हॉस्पिटल हांगासर जायत्यो कॉट्स रिकामी आसात. आयचो रिपोर्ट्स पळयल्या उपरांत आमकां 306 नवीन केसीस आयल्यो, 519 पेशंट रिकवर जाले, 338 जाणांनी होम आयसोलेशन ऑप्ट केलें. म्हळ्यार खंत व्यक्त करता हांव की आज 14 मृत्यू जाले. आमकां लोकांचो जीव वाचोवपाक जाय, आमकां मृत्यू रेट कमी करपाक जाय आनी आयज जर पळयलें आसत जाल्यार ते 26 वर्साचो भुरगो, 45 वर्साचो भुरगो हे ब्रॉड डेड जांचे पयलींच मरण पावल्लें आनी मागीर हॉस्पिटलांत हाडलें. म्हाका दुख्ख जाता की तुमी अशा पद्दतीचे सायन्स सिम्पटम्स घरा कडेन दिसता आसतना ह्या भुरग्यांक, ह्या लोकांक तुमी 8-8 दीस घरा कडेन दवरूं नाकात. तांकां मात सुद्दां सायन्स सिम्पटम्स दिसले आसत किंवा बॉडी एक आसूनी, खोकली आसूनी, ताप आसूनी, तुमी तांकां जाता तितके बेगीन हॉस्पिटलांत एडमीट करात. डेथ रेट कमी करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी म्हणजे जेका जेका सायन्स सिम्पटम्स दिसता तांच्यांनी जाता तितके बेगीन तांकां हॉस्पिटलांत एडमीट करात आनी कितेंय सहकार्य लागता आसत जाल्यार कॉल करात. 104 108 ह्या नंबराचेर कॉल करात आनी जाता तितक्या चड लोकांचें टेस्टिंग करून घेयात. प्रत्येक प्राथमीक आरोग्य केंद्राचेर आमी टेस्ट करता आनी जाता तितक्या लोकांक कोविड केअर सेंटर आनी कोविड हॉस्पिटल्स हांगासर एडमिटूय करून घेतात. आमकां कोविड-19चेर मात करपाची आसा. तुमच्या सगळ्यांचें सहकार्य गरजेचें आसा.